नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं अक्षता बोडके तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. मुखेल खबरो. भारत उर्जा सप्तकाची चवथी आवृत्ती 27 ते 30 जानेवारी मेरेन गोंयांतल्या ONGC बेतूल हांगा जातली. शेतकार, नुस्तेकार, कारागीर, उद्देजक आनी गांवगिऱ्या तरणाट्यांक सशक्त करून स्वयंपूर्ण गोंय आनी विकसीत गोंय 2037 ध्येय साध्य करपाचेर सरकाराचें लक्ष आसा अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी म्हणलां. शार उदरगत खात्यान 2026 वर्सा नागरी संस्थेक जावपी सार्वत्रिक वेंचणुकेच्या तयारेचो एक भाग म्हणून पणजी शार महामंडळा खातीर 30 वॉर्डाचो फेररचणूक मसुदो उजवाडायला. युवा काँग्रेस फाट्या वतीन आयज बेरोजगारी आनी म्हारगाये आड पणजेंत मोर्चा काडलो. आतां पुराय खबरो. शेतकार, नुस्तेकार, कारागीर, उद्देजक आनी गांवगिऱ्या तरणाट्यांक सशक्त करून तशेंच सक्षम गांव तयार करप, सूक्ष्म ल्हान मध्यम उद्देग MSME घटमूट करप, हरीत उर्जा वाडोवप आनी स्वयंपूर्ण गोंय आनी विकसीत गोंय 2037 ध्येय साध्य करप हाचेर सरकाराचें लक्ष आसा अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी म्हणलां. ते नाबार्डाच्या गोंय फाट्या वतीन स्टेट क्रेडीट सेमिनार आनी स्टेट फोकस पेपर उजवाडावपाच्या आयोजीत कार्यावळींत मुखेल सोयरे म्हणून उलयताले. I congratulate the NABARD for the Goa Region Office for preparing the valuable document that reflects not only the numbers but also the Goa's real potential, Goa's priorities and most importantly Goa's people. The credit is not just money, credit is confidence. It is a belief that the farmer can invest in a better future, that the self-help group can become the enterprise and that the young entrepreneur can build the business and that the village can create the opportunity without leaving its root behind. मुखेल सचिव डॉ. व्ही. कांदावेलू हांणी नाबार्डाच्या यत्नांक लागून आतां लक्ष सुमार 12,800 कोटी मेरेन वाडलां अशें म्हणलां. बँकर्स आनी हेर भागधारकांचे घटमूट सहाय्यक कामगिरी आनी आदार मेळ्ळ्यार हें लक्ष सहज साध्य जातलें असो विस्वास तांणी उक्तायलो. ह्या वेळार नाबार्डाचे अधिकारी तशेंच शेतकार, बँक अधिकारी तशेंच हेर मानिस्त हाजीर आशिल्ले. भारत उर्जा सप्तकाची चवथी आवृत्ती 27 ते 30 जानेवारी मेरेन गोंयांतल्या ONGC बेतूल हांगा जातली. पेट्रोलियम आनी सैमीक वायू मंत्रालयान आयोजीत केल्ल्या ह्या जागतीक उर्जा कार्यावळींत 120 वयर देशांचो वांटो आसतलो. तातूंत 570 प्रदर्शक आसतले. सुमार 5,400 परिशदेचे प्रतिनिधी आनी 540 परस चड जागतीक वक्ते हाजीर रावपाचे आसात अशी माहिती फेडरेशन ऑफ इंडियन पेट्रोलियम इंडस्ट्रीचे डिरेक्टर जनरल गुरमीत सिंग हांणी दिल्या. सगळ्यांत व्हडल्या आंतरराष्ट्रीय उर्जा मळावेल्या ही म्हत्वाची थारतली. ह्या वर्साची पयली व्हडली आंतरराष्ट्रीय उर्जा म्हणून इंडिया एनर्जी वीक 2026 संवसारभरांतले मंत्री, उद्देग, फुडारी, धोरण निर्माते, अर्थीक संस्था, शिक्षणीक आनी तंत्रगिन्यान पुरवणदार एकठांय येतले. ह्या परिशदेचे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी व्हर्च्युअल रित्यान उक्तावण करतले अशी माहिती राजीव जैन हांणी दिल्या. For the fourth edition of India Energy Week 2026, which will be held at ONGC Advanced Training Institute at Betul, Goa from 27th to 30th January. India Energy Week, as you know, in a very short time has emerged as one of the most influential global platforms on energy, and IW 2026 will further consolidate India's position at the center of the global energy dialogue. भारत सरकाराचे पेट्रोलियम आनी सैमीक वायूचे मानादीक मंत्री हरदीप सिंग पुरी, संयुक्त अरब अमिरातीचे मानादीक उद्देग आनी प्रगत तंत्रगिन्यान मंत्री डॉ. सुल्तान अहब अल जबर, कॅनडाचे उर्जा मंत्री टिम हॉडसन तशेंच आफ्रिका मध्य उदेंत, मध्य आशिया आनी ग्लोबल सायन्साचे मंत्री वांटो घेतले. युवा काँग्रेस फाट्या वतीन आयज बेरोजगारी आनी म्हारगाये आड पणजेंत मोर्चा काडलो. आल्तींच्या मुख्यमंत्र्यांच्या बंगल्यांकडेन वचपा खातीर भायर सरिल्ले मोर्चा पुलिसांनी पणजे आडायलो. स्थितीचेर नियंत्रण दवरपा खातीर पुलिसांनी कांय कार्यकर्त्यांक ताब्यात घेतले. काँग्रेस विधिमंडळ फुडारी युरी आलेमाव, पक्षाची सहप्रभारी अंजली निंबाळकर, आल्तीन गोम्स, युवा काँग्रेस अध्यक्ष अर्चित नायक आनी हेर कार्यकर्ते मोर्चांत वांटेकार जाले. पणजेच्या मिनेझिस ब्रागांजा सभाघरा लागसार मोर्चाक सुरवात जाले उपरांत कांय अंतराचेरूच पुलिसांनी मोर्चा आडायलो. ह्या वेळार व्हडा संख्येन पुलीस फौज हाजीर आशिल्ली. मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांच्या नेतृत्वा खाला सरकार हुकुमशाय मार्गान काम केल्ल्यान सगळे कडेन दादागिरी सुरू आसा. बेरोजगारी वाडिल्ल्यान ताचो निशेध करपा खातीर मोर्चा काडलो.
शांतिकायेन केल्लो हो मोर्चा पुलिसांनी दादागिऱ्याच्या मार्गान आडायलो. लोकशायेन शांतपणान निशेध करपाचो अधिकार दरेकल्याक आसा असो अधिकारूय गोंयांत ना अशें युरी आलेमांव हांणी सांगलें. गोंयांत आयज बायलां सुरक्षीत ना आनी बेरोजगारी वाडत आसा. युवक काँग्रेसीच्या अधिकार ग्रहण सुवाळ्या उपरांत दनपरां बेरोजगारीचो निशेध करपा खातीर मोर्चा काडलो. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. भाई अब खेती में पानी की बचत और पैसे की बचत दोनों होंगी। वो कैसे? अब नए जीएसटी में ड्रिप इरिगेशन सिस्टम पर लगभग 9,000 रुपए की बचत। वाह, लागत भी कम और फायदा ज्यादा। भाई खेती हुई और आसान और पैदावार भी बेहतर। Next Gen GST, better and simpler. गोंय सरकाराच्या उच्च शिक्षण संचालनालयान शिक्षणीक संस्था आनी उद्देग हांचे मदले सहकार्य घटमूट करपा खातीर कॉन्वर्ज 3.0 हो महोत्सव आयोजीत केला. राज्यांतल्यो उच्च माध्यमीक शाळा आनी राज्यभरांतल्या उच्च शिक्षण संस्थांनी ह्या महोत्सवांत वांटेकार जावचे असो उलो आयोजकांनी मारला. ह्या निमतान गोवा गृह विज्ञान महाविद्यालयान 6 फेब्रुवारी 2026 दिसा अखील गोंय आंतर उच्च माध्यमीक शाळा मायम सर्त घडोवन हाडल्या. जेन्ना उतरां उणी पडटात तेन्ना कृती चड मोठ्यान उलयतात आनी हे सर्तीचो हेतू विद्यार्थ्यांक हालचालींतल्यान आनी अभिव्यक्ती वरवीं शाश्वत उदरगत ध्येय SDG विशीं आपले विचार आनी भावना उक्तावपाक एक माची दिवप असो आसा. सर्तीचो विशय ल्हान कृती व्हड परिणाम असो आसा. ह्या सर्तीन चडांत चड शिक्षक संस्थांनी वांटो घेवचो अशें विज्ञान महाविद्यालयान मागलां. तुवें हॉस्पिटल GMC कडेन लिंक हॉस्पिटल म्हणून आयज भलायकी खात्यान जाहीर केला. ह्या वाठारांत भलायकी सुविधा घटमूट करपाच्या हेतान हो निर्णय म्हत्वाचो थारतलो. गोंय सरकारान हे विशीं आयज अधिसुचोवणी जारी केल्या. हालींच जाल्ल्या शिंयाळी अधिवेशना वेळार मांद्रेचे आमदार जीत आरोलकर हांणी तुवें नवें हॉस्पिटल बांदून लेगीत साबार वर्सां सावन बंद आसा अशें 0 वराक सभाघराच्या नदरेक हाडून दिल्लें. ह्या वेळार भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी 30 जानेवारी मेरेन हें हॉस्पिटल कार्यरत करता अशें आश्वासन दिल्लें जाल्यार पेडणेच्या जागृत नागरिकांनी हें हॉस्पिटल 25 जानेवारी मेरेन उक्तें जायना जाल्यार 28 जानेवारी सावन खर आंदोलन करपाची शिटकावणी दिल्ली. ह्या हॉस्पिटल पेडणे, मांद्रे तशेंच गोंया लागीं आशिल्ल्या सिंधुदुर्ग वाठारांतल्या दुयेंतींक उपचार दिवपाच्या नदरेंतल्यान म्हत्वाचें थारतलें. द गोवा कावन्सील ऑफ आयुर्वेद अँड अदर अलायड इंडियन सिस्टम ऑफ मेडिसिन्स हांचे वांगडा नियोजन, सांख्यिकी आनी मुल्यांकन संचालनालया वतीन आंतरराष्ट्रीय आयुर्वेद आनी निरोगीपण एक्स्पो आनी शिखर सभा 2026च्या पयल्या आवृत्तीचे फाल्यां सकाळीं 10 वरांचेर ह्या कार्यावळीचें उक्तावण जातलें. ही कार्यावळ बांबोळी डॉ. श्यामाप्रसाद मुखर्जी इंडोर स्टेडियमांत जातली. ह्या वेळार मुखेल सोयरे म्हणून केंद्रीय भलायकी मंत्री जगत प्रकाश नड्डा, गोंयचे मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत, केरळचे राज्यपाल राजेंद्र आर्लेकर, गोंयचे भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे, राज्यसभेचे खासदार सदानंद शेट तानावडे, पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे तशेंच हेर मानेस्त हाजीर रावतले. साळावली धरण पुनर्वसन येवजणे खाला घरां गेल्या लोकांक पुनर्वसन येवजणे खाला जे भूखंड दिल्या तांचे म्युटेशन आनी सर्वे नंबरान दुरुस्ती करपा खातीर सरकारान समिती स्थापन केल्या. सर्वे नंबरान दुरुस्ती करपा सयत समितीक 3 म्हयन्यांत प्रलंबीत म्युटेशनाची प्रक्रिया पुराय करची पडटली. कुशावती जिल्ल्याचे जिल्लोधिकारी हे समितीचे अध्यक्ष आसतले. हे विशींची अधिसुचोवणी जारी जाल्या. चुको जाल्ल्या सर्वे नंबरान दुरुस्ती करपा सयत भूखंड नावार करपाची प्रक्रिया पुराय करची पडटली. शार उदरगत खात्यान 2026 वर्सा नागरी संस्थेक जावपी सार्वत्रिक वेंचणुकेचे तयारेचो एक भाग म्हणून पणजी शार महामंडळा खातीर 30 वॉर्डाचो फेररचणूक मसुदो उजवाडायला. खात्यान जारी केल्ले भौशीक सुचोवणे प्रमाण फुडल्या वेंचणुके खातीर शाराची संख्या आनी शिमो हांचे विशीं तपशील ह्या मसुद्यान दिल्ले आसात. हो मसुदो 21 जानेवारी ते 29 जानेवारी 2026 मेरेन आयतारा आनी भौशीक सुटी सोडून हेर सगळ्या कामाच्या दिसांनी कार्यालयीन वेळार मामलेदार, तिसवाडीच्या कार्यालयान तशेंच पणजी महापालिका कार्यालयान भौशीक तपासणी खातीर उक्तो उरतलो. पणजी वेधशाळेन नोंद केल्ल्या प्रमाण पणजेत चडांत चड तापमान 33.2 अंश सेल्सियस नोंद जाला जाल्यार उण्यांत उणें तापमान 19.4 अंश सेल्सियस नोंद जाला. खेळां आनी युवा वेव्हार खात्यान आयोजीत केल्ल्या 17 वर्सां पिराये सकयल्या दक्षिण जिल्लो पातळेवेल्या खो खो सर्तीचें विजेतेपद बोर्डा हांगाच्या सरकारी मल्टीपर्पज माध्यमीक विद्यालयान मेळयलां. खबरो सोंपोवच्या पयलीं परतून एक फावट आयच्यो मुखेल खबरो.
भारत उर्जा सप्तकाची चवथी आवृत्ती 27 ते 30 जानेवारी मेरेन गोंयांतल्या ONGC बेतूल हांगा जातली. शेतकार, नुस्तेकार, कारागीर, उद्देजक आनी गांवगिऱ्या तरणाट्यांक सशक्त करून स्वयंपूर्ण गोंय आनी विकसीत गोंय 2037चें ध्येय साध्य करपाचेर लक्ष आसा अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी म्हणलां. शार उदरगत खात्यान 2026 वर्सा नागरी संस्थेक जावपी सार्वत्रीक वेंचणुकेच्या तयारीचो एक भाग म्हणून पणजी शार महामंडळा खातीर 30 वॉर्डाचो फेररचणूक मसुदो उजवाडायला. युवा काँग्रेस फांट्या वतीन आयज बेरोजगारी आनी म्हारगाये आड पणजेंत मोर्चा काडलो. इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. मुखावेलें प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां फाल्यां सकाळीं 7:25 आयकूंक मेळटलें. नमस्कार.